स्पीकर सर, मायनींग सुरू जालें हो हांव क्लियर कट सांगता. केन्ना सुरू जातलें काय स्पीकर सर, काब्रालान ओदोळ सांगला मायनिंग सुरू जायना म्हणून. जालें तें सोडून जायना स्पीकर म्हणलां. सर, ना, हे चूक आहा. हा हा हे गरम उदीक. हय, सारकें सारकें. अरे, सावथाक जावन जालें ना म्हणू नाका ना. सावथाकूय कर म्हटलां. स्पीकर सर, म्हाका लाडू खावं नाका. हांव लाडू खावपाचो मनीस न्ही. एक तकलेन दवरा, येडो स्पीकर आहा. सर, मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशना खातीर मया स्पेसिफीक. माननीय मुख्यमंत्री, कंप्लीट करात. कंप्लीट करात तुम्ही. तुमची कंप्लीट करात. स्पीकर बसून सर, घ्या. स्पीकर सर, आमी णव मायनींग लीज ऑक्शन केले. भितरलो एक मायनींग ऑलरेडी सुरवात जालें. दुसरो मायनिंगाक आतां रोखडेच इसी मेळटली. भितरल्यो दोन मायनिंगाक, दोन लिजाक ऑक्शन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आहा. उरलेल्या लिजांचें ऑक्शन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन आहा. आमची कमिटी जी आहा आनी कंप्लिटली मॉनिटर करीत आसा फास्ट ट्रॅक करून. म्हाका दिसता ऑक्टोबर पर्यंत उरलेल्या चार ते कोण पांच सर्वेयर कोण तुजो? आं? सर्वेयर कोण तुजो, ह्यो सगळे ब्लॉक्स करता ते? स्पीकर सर, पयलीं आमच्या कडेन इन हावस सर्वे करताले. आतां आमी जे आहा पळय न्ही, ते जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हांची मदत घेवन सर्वे करता. पयले ब्लॉक जे केले पळय न्हू, ते आमी ओन केल्लो, आमच्या सर्वेयरान केल्ले. आतां तुमचे कडेन सिनियर जिओलॉजिस्ट ना, तुमचे कडेन सर्वेयरूच ना. आयक स्पीकर सर, सांगता हांव. आमी कशें आहा, ताका सगळी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटांतल्यान सगळी मेळटा. तेंय म्हाका खबर आहा. ती बरी गजाल, मेळपाक जाय अशीच. ओके, कारण सगळे अपडेट करीत आसतात टायम टू टायम. आतां ऑलरेडी ते ताका फुडलें इन्फॉर्मेशन दिवंक ना स्पीकर सर, तीन पोस्ट एम्पॅनल करता सर्वेयरांक. हांव एक स्पेसिफीक स्पीकर क्वेश्चन. सर, तीन पोस्ट ऑलरेडी जिओलॉजिकल सर्वेयरचे आमी ऑलरेडी क्रिएट केले आसा. ते तिगूय जाण प्रमोट जातले ते. आतां तुजो होंडा आसा तितूंतलोच एकटो सांगतलो. होंडा काळे काळे कुळ्यां बी तो ब्लॉक केला, तो कोणें केला? होंडा कुळ्या बीन केला तो पयलीं सर आमच्या सर्वेयरान ओन केला. खंयचो सर्वेयर तो? स्पीकर सर, एक सर्वेयर आमच्या कडेन ऑलरेडी, म्हणजे आमची ओन इन हावस जो आमचो ज्युनियर जिओ जिओ आहा पळय न्ही, ज्युनियर जिओलॉजिस्ट, त्याच्या कडल्यान आमी तो करून घेतलेलो आसा. Speaker sir, under the act competent आसपाक जाय म्हणून आहा, competent to manage the affairs, competent officer. हो कॉम्पिटंट ऑफिसर मायनींग डिपार्टमेंटान कोण आहा? स्पीकर सर, आमच्या कडेन geological sir, junior geological surveyor जे आहा पळय न्हू, ते आसात. ते आतां सिनियर जिओलॉजिस्ट जे पोस्ट क्रिएट केले तीन आनी ते ऑलरेडी आतां वतले. स्पीकर सर, आमी उरलेले आतां तीन ब्लॉक तेणी सांगला पळय न्ही, तो सावथांतले तीन, दोन ब्लॉक सावथांतले दोन आनी नॉर्थांतलो एक, अशे तीन ब्लॉक ह्या फुडल्या 15 दिसाच्या भितर आमचें ऑक्शन जें आसा पळय न्हू, तें ऑक्शन जें जाता जाता तितके बेगीन. आतां पर्यंत आमी ऑक्शन प्रिमियम आमकां 163 क्रोर्स ऑलरेडी आयलो. बाकीच्या बाकीच्या डिटेलान वचना. It is approximately आमी टार्गेट दवरलेलो आमकां 500 कोटी येतले म्हणून. भितरले 200 कोटी जे आसा पळय न्ही, हे आमकां आयले निदान, कारण तुमकां बरेचशे फावटी दीस पयलींचे आसले ते येवपाचे काय ते ताजे? ना, ग्रीन ना, ग्रीन ना, ग्रीन ना. सेस आहा ते रिकवर कित्याक केलें? To last time you said you would speaker sir, recover ते it. पयलींचे आसले ते 200 ताजें उदक बी सोडलें. माननीय सदस्य, बसून घ्या. कंप्लीट कंप्लीट करपाचें आहा. 35,000 कोटी ते, ताजें उदक सोडलें काय म्हणून विचारता हांव. 271 क्रोर्स पडाल्ले. Sir, 13 sir. Crore की रिकवर केले, ते दुसरे कित्याक रिकवर केले नाही? स्पीकर सर, एजो म्हाका आमी पयशे रिकवर ऑलरेडी केल्या. तितूंतलो सारको अरे, figure जाय जाल्यार हांव थोड्या तुगे वेळान दिता. आन्सर आहा चोय, तुगे आन्सर आहा. 257 पेंडींग आहाय मु वेदांता, Speaker, sir. Jindal हेंको हे पेंडींग. ना, ना. बसून घ्या, बसून घ्या. स्पीकर सर, आमी ऑलरेडी जो आसा पळय न्ही, डंप पॉलिसीच्या बाबतीत, डंप पॉलिसी हेजे मातशें सांग, केन्ना रिकवर सांगता, करतले? टायम सांगता. बाउंड दी, टायम बाउंड. एल ते पुसा धाडले, केन्ना recover? It is legal dispute pending आसा. एकदा लिगल केस क्लियर जाली काय ना, ते पयशे आमी क्लियर करता. It is a legal dispute. Legal case ना हे बीज, लिगल केस आहा, केस ना. speaker, sir. पयल पयलचो आसूं ना. It is in court म्हणून सांगला speaker sir. Speaker sir, dump policy जी आहा पळय न्ही, ही डंप पॉलिसी आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्या आनी त्या डंप पॉलिसीच्या नुसार आमी आमच्या पॉलिसीच्या नुसार जाता तितके बेगीन डंप, एक तर ज्यांचे क्लियर जाता ते क्लियर करतले, उरलेले ऑक्शन जाता पळय न्ही, ते ऑक्शन करतले. ओके, खंयसरूच एक्सचेकरांक लॉस न करता डंप पॉलिसी फायनलायज करून मायनींग जें आसा पळय न्ही, ह्या ऑक्टोबरांतल्यान ह्यो डंपाचेंय बी जें आहा पळय न्हू, हें काम सुरवात जातलें. Speaker sir, minor minerals, minor मिनरल्साच्या बाबतींत आमी पयले फावटी 30 इयर्स लीज दिवपाक सुरवात केली. खंयच्याय जे मायनींग धाकट्यो क्वॉरी आसल्यो पळय न्ही, तांकां मुद्दामून विचारा, तेंचो प्रोसेस सगळो सुटसुटीत केलो. पयलीं तांकां ते revenue department, TCP department, ह्यो सगळ्यो कटकटी सोडोवन तांकां 30 वर्साचें लीज दिलां आनी तेंचे एडवान्स पयशेय जे घेवपाचे पळय न्ही, घेतल्या. ओके, तांचो रिन्युअल पिरियड सुद्दां जो आहा पळय, तो 30 इयर्स केलो त्या खातीर. जेंचेर आतां बरेचशे फावटी तुमी म्हटलें की पॅनल्टी तुवें जी म्हटलें पळय न्ही बाब गणेश गांवकारान सांगलेली, त्याय मनशाक पॅनल्टी मारून तेजी पॅनल्टी ऑलरेडी घेतली. पयलीं कितें जाल्लें सांगता तुका, तिका इतकी ह्यूज पॅनल्टी पडटाली, 10-10 कोटी आनी 15-15 कोटी रुपया पळय न्ही, ही पॅनल्टी रिकवर करपूय शक्य नासलें. थोडोसो बदल करून ताका जी penalty 10% of that value ती घालून ऑलरेडी पॅनल्टी रिकवर करपाक सुरवात केली. पयलीं जातालें कितें खबर आहा, ही केस मामलेदारा कडेन 8-8 वर्सां आनी 10-10 वर्सां ह्यो केसीस चलताल्यो. पॅनल्टी येयनासलें. एखादें मशीन जर तें सीज केलां जाल्यार थंयसरूच तें मशीन फक्त कुसतालें. त्या खातीर तांच्यो ऑलरेडी हे ज्यो आहा पळय न्ही, पॅनल्टी रिकवर करपाक आमी ऑलरेडी सुरवात केली.